श्री कलनाथ सातेरी दूधसागर आजोबा देवस्थानाचो 20 फेब्रुवारीक भव्य वर्धापन दीस साजरो करतले। धार्मिक विधी, भजन, महाप्रसाद त्याच प्रमाण विविध कार्यावळी आयोजित केल्या। सारेगमप हे कोल्हापूरचे कला पथक गायनाचो कार्यक्रम सादर करतले अशें समितीन पत्रकार परिशदेत घेवन सांगले। आणि आज मुद्दम करून तुमच्या मुखार येयला ह्याच कारणाक लागून की आमचो कलनाथ सातेरी दूधसागर आजोबाचो वर्धापन 25वा वर्धापन ह्या वर्सा आमी 20 फेब्रुवारीक साजरो करतात। त्याचो नियाळ म्हटल्यार सकाळचे आमी 8:30 धार्मिक विधी जो ब्राह्मणाचो होम हवन जे बाकी सगळ्यो विधी आहा धार्मिक विधी त्यो जातल्यो। 12:30 म्हटल्यार सादारण आरती तशेंच 1 ते 5 पर्यंत आमी महाप्रसादाचो अरेंजमेंट केल्लो आसा। तर आनी तसोच सांजेर भजनाचो कार्यक्रम दवरला आनी तसोच 9:30 आमी महाप्रसादा नंतर सारेगमप कोल्हापूर हांगसरल्यान कला पथक हे मुद्दम करून हे कार्यक्रम दवरलेलो आसा। फाटल्या वर्सा पार्किंगाची वेवस्था नाशिल्ल्यान दर्शनाक येवप्यांक त्रास जाल्लो। ह्या खातीर ह्या वर्सा परत जावची न्हय ह्या खातीर सुचोवणी दिल्या। रानांतलो रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान व्हड बशींक प्रवेश मेळचो ना अशें भौशीक सुचोवणेंत जाहीर केलां। मिनी बशी वा तुमच्यो स्वताच्यो गाडयो वापरच्यो। पार्किंगाची सुविधा उपलब्ध आसा। प्लास्टीक पोतयो आनी कोयर वाठारांत उडोवं नाकात अशी विनंती केल्या। महाप्रसाद 5 मेरेन। आमी दूधसागर देवस्थानाची कमिटी लोकां मुखार येवपा कारण की 2025 जे वर्धापन जाल्लो त्या टायमार बरेचशे आमकां हडन आयिल्ले की प्रॉब्लम येयल्लो तो ट्राफिकाचो। तर हाजे खातीर आमी थोडे फेरबदल नियम केल्ले आसा कमिटीन बसून, तशें डेप्युटी कलेक्टर आमदाराच्या सपोर्टान बाकी सगळे मेंबर आसून रावन एक कडेन आमी एक डिसिजनार येयले की लास्ट इयर जो ट्राफिक जावपाक कारण तो म्हटल्यार ज्यो मोठ्यो टुरिजमाच्यो बशी येयल्ल्यो आनी त्यो जो रोड आसा कुळे ते दूधसागर देवस्थान पर्यंत 8 किलोमिटर जो रानांत 22 सेंचुरी भितर आसा तो आमचो नेरो रोड आसा। नेरो आनी कच्चाय रोड आसा आनी थंय तो नेरो रोड आसल्या कारणान आमकां ज्यो व्हडल्यो बशी येता तांचे पासून तो ट्राफिक ब्लॉक जाल्लो त्या खातीर आमी ह्या वर्सा आमी डिसिजन घेतला ज्यो मिनी बशी आसा, ज्यो मिनी 30 सीटर आसा, लॉंग चेसीच्यो न्हू पूण मिनी 30 सीटर आहा त्योच आमी कुळेच्यान एलाव करतले। आमकां हाजे खातीर म्हणजे आमी हे फावटी सुद्दां आमी रोड आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पंचायतीचो हेल्प घेवन बाकीच्या सगळे MLAचो बी सगळे फॉरेस्ट मिनिस्टराचो सगळ्यांचो हेल्प घेवन आमी हे फावटी रोड बऱ्यापैकी रिपेर केल्लो आसा। आता तो रोड आमी नेरो आसलो तो आमी थोडोफार रिपेर बऱ्यापैकी फॉरेस्टान केल्लो आसा आनी ताजो आमकां तेजो फायदो जातलो। पूण कितें जाता जेन्ना व्हडल्यो बसी जेन्ना येता तेन्ना तो सिंगल रोड आनी तो कच्चा रोड आसल्या कारणान एक कर्व आसता त्या जाग्यार त्यो व्हडल्यो बसी सोडपाक त्रास जाता आनी बाकीच्या सगळ्या इतर भाविकांनी खूब तेजो त्रास जाता। तेन्ना हांव लोकां कडेन भाविकां कडेन एक कळकळीची विनंती मिनी बसीस घेवन येवचे किंवा बाकी तुमचे प्रायवेट व्हेकल सुद्दां इतलो रोड अंदू बऱ्यापैकी रिपेर जाल्लो आहा की कार सुद्दां ते मॅनेज जाता। आनी तशेंच ट्राफीक सेल आमी दवरले रोडार दवरपाचे आमी प्रयत्न केला, पुलिसांचो सपोर्ट घेतला। हे फावटी आमदाराच्या लिडरशिपी सकयल कलेक्टरान बऱ्यापैकी ट्राफीक मॅनेजमेंट करपा खातीर किंवा मेडिकल टीम सगळे ह्यो सोयी आमी सगळ्यांनी कमिटीन डिसिजन घेवन ह्यो केल्ल्यो आसा। तर हेजो भाविकांन पुरेपूर फायदो घेवचो आनी जे भावीक येतात तांच्यांनी आपली व्हेकलूय घेवन येवपा जाता। थंय आमचे एसोसिएशन जीप एसोसिएशनूय थोडेफार आमकां जो हेल्प करता तांचे व्हेकल आसतल्यो कोणी जे मिनी बसी घेवन येतात तांच्यांनी हे मुद्दम हे कित्याक तर ज्यो व्हडल्यो बसी येतात तांच्यांनी पूर्व तयारी दवरची की व्हडल्यो बसी तांच्यांनी घेवन येवच्यो न्हू। जे गांवांतल्यान व्हडल्यान टुरिस्ट ज्यो लॉंग चेसी म्हणजे लांब ज्यो बसी आसता ते बसीकनी चड करून तेंच्यांनी ते हेजेर आमचे बंधन दवरचें आनी पूर्व काळजी घेवची आनी सगळ्या भाविकांक कलनाथ सातेरी दूधसागर आजोबाचे सगळ्यांनी आशिर्वाद घेवचो, सगळ्यांनी महाप्रसाद घेवचो। सादारण आमी
25 ते 30 हजार लोकांचो महाप्रसादाची तयारी केल्ली आसा. थंय पार्किंगाचे तयारी केल्ली आसा. जशें जाता तशें तुमी सगळ्यांनी जे भावीक येता, जे कोण व्हेकल घेवन येतात, मोटरबायक घेवन येतात, तांच्यांनी आपले म्हणजे मोटरबायक घेवन येतात तांच्यांनी स्पेशली आपली सेफ्टी तांच्यांनी बऱ्यापैकी कवर करची, कित्याक तो 8 किलोमीटर रोड भितर आहा. तो सादारण कच्च्या रोड आसा. खंयूय स्कीड जावं शकता, आनी कितें जावं शकता, आनी ती जात्रा आसा, बरे धार्मीक विधी जाता तेन्ना ताजो वेगळो तरेचो वातावरण जावचें न्हू. सगळ्यांक नमन करून आयज आमी येणारो 20 फेब्रुवारी ह्या दिसा श्री कल्लाथ शात्रेचो 26वा वर्धापन दिन आनी दुसऱ्या देवाचो 25वा वर्धापन दिन मोठ्या दबाज्यान मनोवपाक सोदता. सगळ्यांनी आपले परीन आमकां सहकार्य करचें. जे आतां सांगिल्ल्या प्रमाणे मोठी बशी घेवन येवच्यो न्ही, त्याच प्रमाणे जे खास करून 2 व्हिलर जे आसा तेंच्यांनी मातशें आपल्या रायडिंगाचे म्हणजे ड्रायव्हिंग करता आसतना बंदूक दवरची, कित्याक फुडें जी गाडी वयता तांकां ओवरटेक करून वयचें न्ही, ही तांकां कळकळीची विनंती आसा. प्रत्येकान आपल्या देवस्थान अशें करून सहकार्य करचें. ते प्रमाणे जो सकाळचो धार्मीक विधी आसा, दनपारां आरती जाल्या नंतर रोखडेंच आमी कमिटीन डिसिजन घेतलेलें आसा की शक्य जाता तितलो बेगीन जे धार्मीक विधी सोंपोवन महाआरती जाल्या नंतर महाप्रसाद चालू करपाक आमी कमिटी कश्टबद्ध आसा. तेन्ना सगळ्यांनी वेवस्थीत येवन देव दर्शन घेवचें.